पोयमिसाच्या भेटीक सुरवातीक आमकां घेवया ए नाय. देवा तोराय जिवीत पापा पेटो सगळी एकठांय जाया देवा मोगा गाया देवा तोराय जिवीत पापा पेटो सगळी एकठांय जाया देवा मोगा गाया. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आमचे जिवीत बापाक भेटूंक ह्याच देवा मोगाक आमी खावंक जाय. आनी ह्याच आमच्या देवाक सोडून आमी खंय म्हूण वेतेल्या. आमच्या देवा लागीं सासणाच्या जिविताची पुत्रां आसात. ताचेच चडशीं आमी सदांच धांवूंक, ताचोच आदार आमकां मागूंक ह्या मिसा भेटेर आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच हाकवार मारये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता दिनवासनेच्या मनार लिओनार्द आल्मेदा आपलो वाडदीस मनयता. तेच परी ह्या मिसान आमी मागता आमच्या बाबा बाजील सेर्राव हाचे पासत देवान ताका परतून भलायकी दिवंक. हे वेळार उगडास करुया दर पिडेस्ताचो, जी पिडेंत बडबडटात कोरोना व्हायरस आनी हेर पिडेंत आसात तांकांय बापाची कृपा मागुया. देवा आमच्या बापा, तुजेर विस्वास ठेवतल्या आमकां पवित्र स्नानाचे जोरीत तुवें नवी केलें. सर्व खोटेपणाचेर जैत व्हरून तुज्या उदारपणाची कृपा विस्वाशीपणान आमी सांबाळूं. तूंच आमकां तुज्या भुरग्यांक मोयपासान राव. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांत. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचो. आख्खा जुदेयान, गालिलियान आनी सामारियान पवित्र स्वभाव सवस्थायन जियेताली आनी सोम्याची भोक्ती करून आनी पवित्र आत्म्याचे बुजवणेन भरून तो वाडत येताली. गांवांनी भेट दिवंक वचून पेद्रू शेकी लिडियेक रावतल्या वक्ताशी पावलो. थंय ताका एनियास नांवाचो एक आरकार मेळ्ळो. 8 वर्सां तो काटीर पडलेलो आसलो. पेद्रून ताका म्हणलें, एनियास, जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. उठ आनी तुजें बिशाणें सारकें कर. आनी तो रोखडोच उठलो. लिडियेन आनी शारोनांत रावतल्या ताका देखलो आनी ती सगळीं बाबाट धरून सोम्याशी परतली. जोप्पा नोगरान ताबिता
ग्रीक भाशेत दोरकास नांवाची एक भोगतीण आसली. आदल्या जिवितांत ती सदांच खूब दोयाळ कोन्यो करताली आनी भीक दिताली. त्या दिसांनी ती बरी ना जाली आनी मेली. ताणें तिका धुली आनी उपरांत वयल्या कुडांत दवरली. लिडा जोपाक लागीं म्हणटूच पेद्रू थंय आसा म्हूण ताणें आयकलें. ताकतीन दोगां मनशां ताचेशी पाठयलीं अशें सांगलें, जाता तितले बेगीन आमचेशी ये. तांचे बरोबर पेद्रू नीट आयलो आनी पावतोच ताका तांणी उचल्या कुडांत व्हेलो. ताका वेडो घालून सगळ्यो विधवा रडटाल्यो आनी आपणाक दोरकासान आंगली आनी हेर वस्त्रां केल्लीं तीं ताका दाखोवंक लागल्यो. पेद्रून तांकां सगळ्यांक भायर धाडलीं आनी दिमी घालून मागणें केलें. उपरांत मेल्ले कुडी वाटेन परतोवन ताणें म्हणलें, ताबिता उठ. तिणें आपले दोळे उगडले आनी पेद्रूक पळोवन ती बसली. हात दिवन ताणें तिका उबी केली आनी उपरांत भोगतांक आनी विधवांक आपयली आनी ती जिवी जाल्या म्हूण तांकां दाखयली. ही खबर सगळ्या जोपाक गाजली आनी जायत्यांनी सोम्याचेर बावाड दवरलो. देवाचें उतोरे. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. सर्वेस्वरान इतलें बरें केलां, कशी म्हूण आमी ताका फारीक करतल्यो. सर्वेस्वरान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. सर्वेस्वराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो. जबाब, सर्वेस्वरान इतलें बरें केलां, कशी म्हूण आमी ताका फारीक करतल्यो. सोबे माजार सगळे ताचे पोरचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताचे भक्तांचें मरण भोव मोलादीक. जबाब, सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कशें म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. उद्गार. Sorvesvorazoy, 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 zoy, zoy. तुझी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत. तुझी उतरां सासणाच्या जिविताची. Sorvesvorazoy, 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 zoy, zoy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सव्य आसूं. जिवोवा पोरपणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या शिसांतल्या जायते जाणांनी म्हटलें, तो सांगता तें कोटीन लागता, कोणाच्यान तसलें आयकून घेवंक जायत. हाका लागून आपले शीस अशें गुणगुणटा म्हूण आपणाचेच अस्तोगी जाणा जावन जेजून तांकां म्हळें, हें मानून घेवंक तुमकां जोड लागता आनी मनशाच्या पुताक आसलो थंय चडटाना तुमी देखशात जाल्यार आत्मो की जीव दिता. मांस कित्याकूच उपकारो ना. तुमकां हांवें सांगल्यात ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. पूण तुमचे मदें विस्वास धरिना दुसरी कांय जाणां आसात. कोण कोण विस्वास धरची नासलीं आनी कोण आपलो घात घेतलो आसलो तें जेजू पयलेस्तान जाणा आसूं. आनी ताणें म्हळें, देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापा कडचे हे देणे घेतले बगर कोणूच म्हजेशी येवंक शकना. हे उपरांत ताच्या शिसांतले जायते जाण फाटीं सरून गेले आनी ताचे सांगाता आनीक भोवना जाले. जेजून 12 जाणांक म्हळें, तुमी वचूंक सोदतात? सिमांव पेद्रून ताका जबाब दिलो,
सायबा, कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या तुजे उतरां सासणाच्या जिविताची, आनी तूं देवा संस्कारलोलो म्हूण आमी सोत मानून घेतलां आनी आमकां खात्री आसा. जेजून तांकां जबाब दिलो, तुमकां 12 जाणांक हांवें वेंचून काडल्यात की ना, तर तुमचे मदलो एकलो देंवचार. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ही वाकाणे तुका क्रिस्ता. सायबा, कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या ही पेद्रूची उतरां. जायत्या जाणांनी जेजूचो पाटलाव केलो आनीक वेगवेगळी कारणां आसत हो पाटलाव करून. जायत घडये तांकां जेजू जेवण दितालो, दुसरे सुवातेर जेजू मिलाग्री करतालो, आनीक जायत्या जाणांक देवाचें उतरूय परगडटालो, आनीक सोबार कारणां जेजूचो पाटलाव करप. आनीक थोडीं उतरां जेजूची सोत मानूंक तांकां आगवड लागताली, आनी हेच खातीर जेजूचो पाटलाव करचे जायते जाणांनी सोडून दिलो. आनी ह्या वेळार जेजू म्हणटा, तुमी म्हाका सोडूंक सोदतात बापल्या 12 शिसांक विचारता. आनीक पेद्रू असो जबाब दिता, सायबा, कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या. मोगाच्या भयणी भावनो, आयजूय आमी हीच उतरां म्हणटा, सायबा, कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या. तूंच पदवेदार, एकलोच आमचो देव, तुजेरूच आसा सगळो म्हजो विस्वास. तुजे बगर आमकां आनीक देव ना. हे खातीर मोगाच्या भयणी भावनो, एकूच देव आमचो सोमी जेजू क्रिस्त ताचो पूत, ह्याच देवाचेर सोप मारुया आनी ही पेद्रून उदगारलोली उतरां आमची करुया आनी म्हणुया, सायबा, ह्या पिडे वेळार, ह्या आकांता वेळार कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या. तूंच आमकां सोडवून दितलो, ह्या वायटांतली सोडयतलो, हें आमी सोत मानता. आनी आयच्या पयल्या वाचपान हीच खबर आमकां मेळटा. ह्याच जेजूच्या नांवान पेद्रू मेल्ल्याक जिवंत करता. मोगाच्या भयणी भावनो, ह्याच जेजूच्या नांवाची पदवी आमकां सोडयतली. ह्याच जेजूच्या नांवाचेर ह्या आकांता वेळार विस्वास दवरुया आनी म्हणुया, सायबा, तूंच आमकां ह्या वायटांतली निवारतलो, ह्या वायटांतली आमकां सोडयतलो आनी कोणूच ना. तूंच आमचो देव. सायबा, कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या. थोड्या वेळार आमकां घेवया C15. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी जबाब दिला. जबाब सांगी जिविताचो, मोगान केले भेटोळेचो. बापा तुजे उतर मागता, मोगान तुका जिवीत उरता. बापा तुजे उतर मागता, मोगान तुका जिवीत उरता. म्हज्या भयणी भावनो, ते म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पयस शुभेच्छा दावा सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलें ती देणी आमी ओगडायना जावं
आनी सासणाच्या सुखाक आमी सलामती पावच्या आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच राखून दवर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जाला आमची पास्काची बोली, आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सरदोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक पेच्या आदी ताणें उदो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नवे आनी सासणी कराराचे हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करा. बावळताचो घोट पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो वांगडा खाता आनी एक कालसींतलें पेरता. तितले पावटी तूं वैभवान दिसलो आमी तुजें मरण पुरगोडटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणय सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतोल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगती भाग्योन दवर उरता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून
जेजू शिकयले प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पराक सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ता चेड्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता, तर आमकां तुजे उदार काकुती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजगुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरपुताक पडय, तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर तिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणार वांटो घेता ती सगळीं आमी सुवाळी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटा. जेजू मंगळा, तुका हांव दिन वाचता. हे म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. कोणाशी म्हूण आमी वचूं जेजू, हीच तुजी उतरां आज हांव म्हजी करतां. जेजू, तुजे बगर आमकां जिवीत ना, तुजे बगर आमकां वाट ना. तुजे सरशी आमी धांवून येता जेजू. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय जेजू, तुका दिनवास. होच ओत्मीक भोग आमचे पोरचेकूय ह्या वेळार जेजू तूं दी. हेच ओत्मीक एकवटान तांकां धादोशी कर. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जेजूस. प्रेज यू जेजूस. भोव मोगाळ बापा, दयाळायेन तुवें आमची सरवण केली, तर दयाळायेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सडयली, तशेंच ताच्या पुनर्जिवंतपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोड उपकार.
आता कांय वेळ पवित्र संस्कारात आसलेल्या जेजूक आमी नमस्कार करूया. जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू तुका महिमा तुका आर्गावंदो मिलोन तोरी तुका आमचे कीर्तन उपकारातो करताव आमी गायन प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू. प्रभू जेजू तुका आमी नमान करता, तुका आमी दिनवास दिता. तूं ह्या संवसाराचो धनी जावनूय ह्या साद्या उंड्यान तूं हाजीर आसा. हेच तुजें हाजीरपण आमी ओळखून घेता आनी आमची मान लागून तुका नमस्कार करता. प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या जेजू मोगाडा कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या तुजे सभे जिवीत आसा. तुज्या उतरान पदवी आसा. तुज्या उतरान खुशालकाय आसा. तुज्या उतरान उजवण आसा. हीच तुजी उजवण, हीच तुजी शांती, हीच तुजी सुरक्षा मागूंक आमी हांगासर आमच्या घरांनी आसा. तुजे मुखार सरपटून आमी जेजू आमची मागणी, आमची दिनवासणी तुका उबारूंक सोदता. तूंच म्हणटाय मागात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तुमकां दार पडटलें. ह्याच तुज्या उतराचेर विस्वास दवरून आमची खालती मागणी तुका उबारूंक आमी हांगासर आसा. जेजू तुजीच नदर आमचेर घाल आनी ह्या वळवळटल्या संवसाराचेर, कश्टवतल्या संवसाराचेर तुजी मोगाची कीट, तुजी पेकोवणी
ह्या संवसाराचेर वार जेजू तुज्या रोगता वरवीं ही कोरोना व्हायरस पिडा धुवून काड जेजू. हे वेळार तुका उबारता अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचे गोंय, आफ्रिकेचो देश मोजांबीक, आमच्या तारवटी बाबांक हे वेळार तुजे मुखार उबारता जेजू. जायतीं आमची भाव भयणां आपणा पासत मागूंक लायतात आनी मागतात जेजू. हे वेळार दर एका आमच्या भाव भयणांची मागणी तुज्या पांया मुखार दवरता जेजू. हे वेळार उबारता जेजू तुका बाजील सेर्रांव आमचो भाव, फेलिक्स डायस, विक्टर फेर्नांडीस, गिलरॉय पिनिएरो, रोजवर्थ, जेराल्ड फेर्नांडीस, जुझे फेर्नांडीस. वेगवेगळे पिढीत वडवळटलीं भाव भयणां आमचीं आसात. फेरी फेर्नांडीस, हेवूय तुजे दुवेचेर तुजी मोगाची दिश्ट घाल. सिस्टर जुलिया मावरी, स्वीडन, कॅल्विन बार्रेटो. हे वेळार जेजू तुका उबारता हे पिढे खातीर झुजतल्या दोतोरां, नर्सींग आनी हेर वावुरप्यांक. जेजू तुजी सुरक्षा ह्या आमच्या दोतोरांक, नर्सींग आनी हेर वावुरतल्यांक दी. तुज्याच वडीक रोगतान तांकां धुवून काड. खेरीतपणी एक आवय आपल्या भुरग्यां पासून मागता जेजू, जीं भुरगीं परदेसांत वावुरतात हे पिडेचेर आड झुजून. तांकांय जेजू राखून ह्या आवयची मागणी. चड एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. सर्वेस्परा सर पदवीदार काकूसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टोतल्या पासत आमी तुका आमची प्रार्थना उबारता. ती घोनवाडाये दुनिया आयकूंक घे. ही आवजीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरान खाल येवं. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आमी मागता जेजू. तांच्या कुटुंबांक फावो ती मोनाची शांती. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद वॅक्सीन सोदून काडून तुजी जाणवाय, तुजी पवित्र आत्म्याची कृपा दी. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक हो करून गरजेच्या बरेपणा खातीर कायदे काडूंक तुज्या उजवाडाक म्हूण. जायतीं आमची भाव भयणां परदेसांत आसात. ती
आपल्या गांवघरा येवंक सोदता तांची वाट जेजू तयार कर. जी आमचेच भारतांत आसात वेगवेगळ्या राज्यांनी जण एकल्याक जेजू सुरक्षीत आपापल्या राज्यांत पावय जेजू. ही पिडा जेजू चडून वाडूंक दिवं नाका. आमच्या तारवटी भावाची वाट तयार कर जेजू. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन वळवळटात. तांकांय आमी आदाराची जावन आमची मनां उजवाडाय. आनी जी आदार करतात तांकांय सुरक्षा दी आनी आशिर्वादान भर जेजू. जायतीं आमची भाव भयणां वेगवेगळे तरेन आदार दितात, जावं पोरशी वचून, जावं जेवण दिवन, जावं दुडू दिवन. ह्याय आमच्या भाव भयणांचेर तुजो आशिर्वाद दा. आमी जण एकल्यान आमच्या घरांनी रावून तुजे मुखार आमची मागणी उबारून आमकां तुजो उस्वाड दी. आमच्या घरांत भितर रावून आमच्या हे पिडे आड झुजूंक जाता जेजू. हेच आमकां वळखून तुजी कृपेची, तुज्या आशिर्वादाची